किती जालें? म्हागेली एक मोटरसायकल हांगा दवरिल्ली चोरी जाल्ली आसा. राती आमी दवरिल्ली आनी सकाळी म्हटल्यार ती मोटरसायकलच ना आनी हो पड्डो आसता आमगे हे ना पड्डो आमी असो बंद केल्लो आसता रातचो आनी मोटरसायकल भितर आसता. बायक आनी 2-3 बायक आसता म्हागेल्यो. राती कोणी तर येवन ती हो पड्डो असो काडून हे सायडच्यान असो काडून हांगा ह्या जाग्याचेर मागे ती मोटरसायकल आसता ती भायर काडून केन्ना तरी रातचो आमच्या नकळत हांगच्यान व्हेल्ली आसा. तर पुलिसांक हांवें इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा अशें अशें जाल्लें आसा म्हणून. त्या खातीर कितें मातशें तें पुलिसांनी मातशें सोदून दिवची, कारण ती मोटरसायकल समज आनी खंय कोणें व्हेली चलयली, कोणा आंगार घातली, एक्सिडेंट केली किंवा कितें तें गांजा चरस बिरस सप्लाय हें केलें आनी कितें जालें जाल्यार ते गोवन ते नंबर ट्रेस करून ते म्हाजेर येवपाक शकता. आनी हांवेंच बाबा अशें केलें म्हणून त्या खातीर ती म्हाजे कडेन सध्या ती बायक ना, चोरी जाल्ली आसा आनी कितें जालें जाल्यार तेजेर हांव सध्या तर जबाबदार ना. आतां कितल्या सुमार येयल्ले अशें? ही राती म्हणल्यार काल रातची हांगा दवरिल्ली आसा आनी काल राती दवरल्यान सकाळीं आमी उठून पळयल्यार ती जाग्यार बायक ना. मागीर आमी पयलें एकादी भायर बीर खंय आसा बिसा जाल्यार काय आनी बाकीचे आनी कोणा कडेन सगळ्या कडेन आमी सोदले वाड्यार बिड्यार खंय रातचो बाबा, कारण ती चडशी चलना आनी ती हांगा बंदच आसता चड करून. आनी तीच बाकीची आमची एक हिरो होंडा आसा ती आसा थंय, पूण ती म्हागेली बायक ना, एक ना, दुसरी आनी 2 बायक आसतात त्यो आसात. एकच बायक थंयच्यान गायब जाल्ली आसा. Like, subscribe, and get notified.